respect to the accidents that are happening, and they are continuing to become worse day by day, in spite of a lot of discussion, debate, suggestions through the media, through the social media, through the activism, civil society. Nothing much to be seen happening actually. So what can we do now again? Number one, I think the authorities, the licensing authorities in the RTO and all departments, the traffic, they should be very strict in giving the licenses. It is alleged that some people even make mockery out of this department, saying that licenses they can get through the post office, through post, even in foreign countries. Bailgaon around Indian license. This is the way the mockery is being made of this type of departments. So, first step is to see that the licenses are not given to a person unless and until the person is very confident. Number two, the riders, the drivers, they must be sensitized with respect to what is happening post accidents and all. Third is, there must be strict implementation of the already existing laws. New laws is secondary, but existing laws are work on implement kele, and their accountability is done, and the culprits who are mainly responsible for the accidents, if they are brought to books in a short period of time. I always said in a short period of time. Third thing is, we have to see that the government should see that the roads are worthy for driving and riding the bikes. Many places there are no signages, the roads are not marked, there are no white stripes on speed breakers. Speed breakers are very badly designed, bad engineering. Emkai punishment and the people who are doing this. Punishment only for the clients and customers and the drivers and the riders. Why? Another thing is, the way these people have a Panna Pramukh, just with 30 people, I am saying, why don't they have a village Pramukh, so that he can go and see the village roads at least once in 15 days or once in a month. Yeah, Pramukh Mukar Kade. Make use of the people, you all have the manpower. Unnecessary events are displaced. And last and final mutte, we should have time to time exhibitions in taluka levels of showing the vehicles which are damaged beyond recognition. I need to show and sensitize the people who have not yet met with an accident at least. Them dakoye, what are the repercussions and what are the fallbacks of the post-accidents. These all things are needed. Only then things could change a little bit for better. Hello friends, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. आमी हाली पळयता एक्सिडेंटान खूबशे लोक मरपाक लागले. डेली एक ना एक एक्सिडेंट आसता आणि कोण ना कोण तरी मरता. सरकारान हेचेर सिरियस दखल घेवपाक जाय. थोडे एक्सिडेंट्स ओव्हर स्पिडिंगा खातीर जाता, थोडे एक्सिडेंट ड्रिंक एंड ड्रायव्हा खातीर जाता. सो जेन्ना मेजर एक्सिडेंट जाता तेन्नाच पुलीस जागे जाता आणि ड्रिंक एंड ड्रायव्हाचेर एक्शन घेता. वी आर अ टुरिझम स्टेट आणि पुलिसांनी टुरिस्ट जे गोंयान येतात तेंचेर सारखी लक्ष दवरपाची गरज आसा. कित्याक ते जे रेंट अ कॅब, रेंट अ बायक बीन घेता यांचे एक्सिडेंट चड आहा. ते नेग्लिजंटली ड्रायव्हिंग करता आणि एक्सिडेंट्स करतात आणि मागीर त्याचो परिणाम साद्या मनशाक भोगचो पडटा. सांजच्या टायमाचेर जेन्ना लोक कामा वयल्यान सुट्टा तेन्ना जी मेजर जंक्शनां आहा, जी डेंजरस जंक्शनां, करसवाडा, धारगळ, नळीबाग ह्या जाग्यांचेर मातशें पुलीस दवरपाची गरज आसा. 8-8, 10-10 जाण एका जाग्याचेर उबे रावन तालाव मारून कांय जावचें ना ते. ओके, आमच्या सेंट्रल मिनिस्टरान नितीन गडकरीजीन आमच्या सीएमांक एक पॅकेज दिल्लेली, कितलेशे कोटी सँक्शन केलेले ती जंक्शनां जी डेंजरस आहा ती इम्प्रूव्ह कर म्हणून. पूण ती जंक्शनां केन्ना इम्प्रूव्ह जावकूच ना. करसवाडा जंक्शन आसा तशें आसा, धारगळे जंक्शन आसा तशें आसा, नळीबाग जंक्शन आसा तशें आसा. सो खंय ना खंय तरी सरकाराक जागे जावचे पडटले आणि स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची पडटली, नाजाल्यार ही मरणां चालूच उरतली. रस्ते बरे बांदले म्हणून जायना कितें, पूण तेचेर जे सायनबोर्ड्स जाय, सिग्नल्स जाय, ते कंपल्सरी त्या जाग्याचेर आसपाकूच जाय. कोलवाळे ब्रिजाचेर फुटपाथ वाडलेली आहा म्हणून पेडण्या सायडीन
गाडीन रिक्वेस्ट केलेली हांवें 4-5 फावटी रिक्वेस्ट केली की थंयसर इंडिकेटर घाला म्हणून, पूण तुमी दुर्लक्ष करतात कितें. आनी आमी विचारल्यार सांगता तुमी हेका घातला म्हणून एप्रुवलाक. आतां एक इंडिकेटर घालपाक कितले दीस लागता तें आमकां खबर ना, पूण तुमी सिरियस ना म्हणून म्हणटा 50% सरकार जबाबदार आसा आनी 50% आमचे लोकूय जबाबदार आसा ओव्हर स्पिडींगा खातीर. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आमच्या गोंयच्या सीएमान हेचेर सिरियस दखल घेवपाक जाय. आयज गोंयान एक्सिडंटाची रेट ज्यो आसा ही वाडल्या, हे आमकां पळोवपाक एवरीडे न्यूजान येता. आतां आमची जी ब्लेम गेम आसा ही चालूच आसा एकमेकाक ब्लेम करपाची. आतां सरकाराचें कार हितून कितें आसतलें, सरकारान आमकां बरे रस्ते दिवपाक जाय, इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाक जाय, आनी जो सरकाराचो ट्रॅफिक सेल डिपार्टमेंट आसा तेणे बरे भाशेन सगळ्याक मॉनिटर करपाक जाय, पुलीस दवरुपाक जाय आनी वेवस्थीत ट्रॅफिक सगळें सांबाळपाक जाय. आतां हेज अ इंडिविज्युअल, हेज अ गोंयकार, एज अ मनीस जो गाडी चलयता, तो मागीर इंडियन ट्युरिस्टूय आसूं, फॉरेन ट्युरिस्टूय आसूं, आमी गोंयकार आसूं, आमी थोड्यो गजाल्यो लक्षांत घेवन म्हाका दिसता ड्रायव्हिंग आनी रायडिंग करपाची गरज आसा. पयलीं म्हणजे आमी खंयचेच म्हणजे ड्रिंक एंड ड्रायव म्हणटा तें पयलीं बंद जावपाची गरज आसा. दुसरी म्हणजे वी शूड नॉट ड्रायव ऑर रायड अंडर द इन्फ्लुएन्स ऑफ एनी ड्रग. खंयच्याच ड्रग्साचे इन्फ्लुएन्साचेर जेन्ना आमी आसतात तेन्ना ह्यो गजाल्यो करपाक जायना. तिसरी म्हणल्यार आमी समज स्पीड लिमीट पळयले आनी वेवस्थीत गाडी चलयली जाल्यार एक्सिडंट कमी जावपाक शकता. आनी जेन्ना आमी खंयच्या फंक्शनाक वयतात, पार्टेक वयता जाल्यार लॉट ऑफ म्हणजे चडशे लोक ड्रिंक घेता, इट्स नॅचरल घेता, तेन्ना आपणें एक तर नॉन अल्कोहोलीक फ्रेंड वा फॅमिली मेंबर नाजाल्यार एक ड्रायव्हर हायर करून आपणें वेवस्थीत घरा येवपाची. ह्यो सगळ्यो बारीक समज आमी गजाल्यो घेतल्यो आनी तेच प्रमाणे आयज आमकां पळोवपाक येता की खुबशे भुरगे तेंचे कडेन लायसन आसना पूण ते फास्ट ह्यो बायक्स घेवन भोंवतात. ह्यो गजाल्यो समज ट्रॅफिक पुलिसांनी बीन सामके आयडेंटिफाय हेंकांय केले जाल्यार म्हाका दिसता खुबश्यो गजाली आनी डेथ रेट जी आहा कमी जावपाक शकता. एज इंडिविज्युअल इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मेक शुअर दॅट वी आर सेफ एंड एन्श्युअर दॅट द ऑपोजीट पर्सन, कोणाची फॅमिली डिपेंडंट आसता एक मनशाची, पूण ते आमच्या निग्लिजन्साक लागून समज तो मनीस मरता जाल्यार आख्खी फॅमिली सोंपता. ह्यो समज आमी गजाल्यो लक्षांत दवरून सेफ ड्रायव्हिंग केलें, सेफ रायडींग केलें आनी स्पेशली आनी एक तुमी पळोवपाक शकता की रेंट कॅब्स ज्यो आतां कोणी भाड्यान बाबडे आपलो धंदो करता पूण ते ट्युरिस्ट ते घेतात आनी ते मागीर सामकोच धुमाकूळ घालता. हेंचेर म्हाका दिसता बारीकाच्या बारीकान मॉनिटरींग करपाची गरज आसा. ट्युरिस्ट पिताक आनी त्यो गाडयेंचेर स्टंट करता, कोण गाडयेर उबो रावता, रफ रायडींग करता, खंय ते एक्सिडंट घासून वयता, सगळें करता. ह्यो गजाली ट्रॅफिक पुलिसांनी आयडेंटिफाय करपाक जाय आनी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. आनी अंडर द इन्फ्लुएन्स ऑफ एनी ड्रग बीन हे एक्सिडंट जाता तेंचे परमनंट लायसन बंद करपाची गरज आसा.